सां जुआंव पॉल दुसरो, पून शेत बचपे हाचो दशमानोत्सव संभ्रम ह्याच ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 22 तारखेर मंगळारा संभ्रमान आचरण करता. त्याच दिसा संताक मान करून पात्रोनाचें फेस्त आचरण करता. फेस्ताचें संभ्रमीक मीस सकाळी 10:30 वरार मंगळूर दियेसीचे गोवळी बाब अदीक मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्दाना भेटयतात. दशमानोत्सव संभ्रमाक तयाराय जावन संताच्या रेलिकेचो पुरशांव ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 20 तारखेर आयतारा सांजेर 4 वरार बचपे इगर्जे जावन पून शेताच्या वाठारा पर्यंत आसतलो. उपरांत पून शेतांत सक्रमेंताचें आराधन तशेंच देवाच्या उतराचो नियाळ आसतलो. हें भक्तीपण चलोवन व्हरतात मनादीक बाप सुनील पिंटो, देलंत बेट्टू फिरगजेचो विगार. पून शेताच्या दशमानोत्सव संभ्रमाक तशेंच रेलिकेच्या पुरशांवाक तुमकां समेस्तांक म्हजें मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें. व्हड्या संख्यान येयात आनी ह्या संताक आमी मान करया आनी देवाक अर्गां दिवया. देव बरें करूं.